आमच्या रेग्युलरा प्रमाणे आमची स्टाफ मॅनेजर, एकच मिनिट, एक मिनिट. स्टाफ मॅनेजर आयले, शटरां रेगुलर सगळे नॉर्मल आशिल्ले. नॉर्मल आशिल्ले कारणान ते कितें जालें की तेणी आपल्या चावी काडली आनी हांगा येवन बसली ती कामाक. म्हणल्यार कामाक बसले नंतर एक 5 मिनटांनी आमगे मॅनेजर भितर गेले. भितर गेले आनी ते आपल्या हेजी रेगुलर हेजे प्रमाणे ती आमची कॅश आसा ती ओपन केली, कॅश दिवपाक जाय म्हणून ते घेवन आयले. जेन्ना ते भितर गेले, परते गेले तेन्ना तांचे ते कचरो सो दिसलो म्हणून तुका, कचरो सो दिसलो. म्हणटा तेन्ना तांचे लक्षात आयलें की थंय कितें तरी जालां म्हणून आनी तेन्ना मागीर तेणें पुलिसीक इन्फॉर्म केलें. डावट असो म्हणल्यार आमकां इतलीं वर्सां आमचें जें सगळें रेगुलर बरें चलतालें. आतां इतलीं वर्सां आमचें 2001 साकून आमी हें आसा, कांयच आमकां हें ना. पूण आमी आतां सीसी कॅमेरा नवी सिस्टम बसोवपाक आमी हें हाडलेलें, बसोवपाक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो. तेच लोक आयिल्ले. पूण बसयलें ना अजून? बसयल्यात, कॅमेरा बसयले आनी ते गेले. पूण आतां कितें जालां, ते हें जालें ना, ऑपरेट जालें ना. Install केलें. म्हणजे फिक्स फिटींग केलें, फक्त कनेक्शन दिवपाचें उरलां. म्हणजे ते तुमचें कितकें सामान ना जालें? आतां आमचे अजून पर्यंत आमी कांयच ना. म्हणजे आमचे अशें सोसायटीचे अशें कांयच ना जालें ना. हे लॉकर पडले ते, हे लॉकर आसा ते आमी रेंटेड दितात ती लॉकर. म्हणजे तातूंतलें कितें गेलां, कितें गेलां, आमकां कांयच खबर ना. कितली फोडल्यात लोकांक? टोटल? टोटल 18 न्ही ती, 18तले तेणी दोन तीन दवरल्यात, म्हणजे 14 सुमार फोडल्यात ताणें. म्हणजे 14 फोडल्यात आनी तातूंतले ते 14 कितें आसा पळय न्ही, हें आमकां केन्ना कळटलें की दुसऱ्यान आमकां क्लेम केलें किंवा दुसऱ्यान आमकां सांगलें आमगेलें हें आसा किंवा ताणें आमकां प्रूफ दिलें की आपल्यालें हें आशिल्लें, त्या नंतर आमकां कळटलें की कितें जालें म्हणटा तें. असो एकदां इन्सिडंट जालो की आमचें एलार्म आसा, म्हणजे सायरन आसा, शटराक कोणी तरी हात घातलो म्हणजे ते सायरन जालो आनी अजून पर्यंत आसा तो आमचो सायरन. पूण तो सायरन जालो म्हणटा कोण आयले म्हणटा ते गेले. हांगा गुडयेर जेन्ना चोरी जाली न्ही एक 4 वर्सां पयलीं तेन्ना, पूण असो इन्सिडंट केन्ना जालो ना. तुमकां डावट आसा सीसी कॅमेरा त्या टायमार तेंगेले आसतलो म्हणून? एकादे अशें म्हणजे आमी सामके कॉन्फिडंटली अशें ना, पूण ते आयले नंतर हो जाला म्हणून एक दुबाव असो जाता तांचेर दुबाव असो जाता. म्हणटकीर आतां ती ही इन्क्वायरी किंवा हें पळय आसा न्ही, हें सगळें आतां पुलिसीचें हें न्ही की आमकां एक सस्पेक्टेड असो ते लोक की ते आयले, ताणें भितर तें बसयलें आनी आमगेलें खंयच्यान कितें आसा तें एखादें ते सांगपाक शकतात.